Zuze कुरपाळ Zuze दयाळ Zuze आमचो मोगाळ शारोती इगर्ज मातेसो आनी हे दियेजेसीचो Zuze सारको आसरो खंय मेळात दुसरो Zuze कुरपाळ Zuze दयाळ Zuze आमचो मोगाळ Zuze कुरपाळ Zuze दयाळ Zuze आमचो मोगाळ. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्मोचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भयणीनो आनी भावानो, आज इगर्ज माता व्हडा संतोशान बागेवन जुजे आमकार मुरयेचो पते हो संभ्रम करता आसतना निजायकी आमकां समेस्तांक व्हरतो संतोसो असलो एक महान सांत इगर्ज मातेक फावो जाल्ल्या खातीर तसो दीस खालसो तरी ताका मान आनी गौरव दिवच्या इराद्यान त्या आयच्या दिसा दवरला. देखून आज ताका विशेश रितीन मान करून ह्या मिसाच्या बलिदानांत ताका गौरव दिता आसतना आमचे जिविती सांज जुजय बरी जावच्याक आमी स रितींनी मजत मागुया. कित्याक तो जावन आसा सगळ्या पयस बेसो पात्रोन, तशेंच आमच्या ह्या मोनस्ट्रचो पात्रोन. कित्याक साबार जाणांक एक एक संगतेक एक एका वस्तूक एक एक सांत म्हूण आसा, पूण सांज जुजे सोर संगतेक सर वस्तूंक तो पात्रोन जावन आसा. खंयच्या वेळार तूं ताच्या हरशीं गेल्यार कितेंय विचारल्यार तो मौनपणी आमकां तो सांगात दिता. तो उलोवणाचो बारी उणो, पूण करण्यांत नर्त्यांत आनी मौनपणी सांगात तुमचो एक महान संत. तो असलो संत आमकां फावो जाल्यार देवाक अर्घ दिता आसतना आमी खंयच्या रितीन चुकोवन पडल्या तर पातकाम गोली जावन जाल्यार ह्या वखता देवतान बोगसणें मागया अशें अर्थाभरीत भक्तीपणान ह्या मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवंक आमकांच आमी आयतें करया. हांव पातके सरपदुता देवा आनी तुमकां हांव भाव भयणीनो म्हजो नियम विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून बरें सांडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून सदांच आमकां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदुदा देव आमचें काकोळत करूं आनी आमचें पातकां बगसूं आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सुमिया काकलूत कर, सुमिया काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सुमिया काकलूत कर, सुमिया काकलूत कर. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा, उंचरकी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस पोरा देवा, सर्गींच्या राया, सपोदवेदा देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता, तुज्या तर वैभवा पासून आमी तुका वाकता. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोमिया देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचे पाप काडताय, आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे मानून घे, कित्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे, जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन, आमेन, आमेन. प्रार्थया. सर्पद्विदार देवा, आमच्या सोडून राज्य जेजूची आनी ताचे माये मोरयेची मोगान आनी विश्वासीपणान जतनाय करूंक तुवें बागेवन जुजय विंचलोय, तेच परी जेजूचे गुडार्थ कुडीचो सांबाळ करून तुवें तुका नेमलोय. ताच्या आदारान सोडवंदराचें जिवीत आमचें सगळें वाडत वचूं आनी समेस्त मनशां ताचें सोडवण पावों. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणा जियेतान राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सामुएलीच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचाप. त्यावेळी एके राती सर्वेस्पराचें उतार नातानाक आयलें, वच आनी म्हज्या सेवका दाविदाक सांग, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुजे दीस बरोवन तूं तुज्या पुर्वजा सवें विशेव घेतलोय तेन्ना तुजे संततींतल्या तुजे कुडींतलो उत्पन्न जातल्या एकल्याक हांव तुज्या जाग्यार नेमतलो आनी ताची राजवटकी तीर सांबाळटलो. तो म्हज्या नांवांक एक मंदीर बांदतलो आनी हांव ताचे शिवासान तीर सांबाळटलो. हांव तसो बापूय जातलो आनी तो म्हजो पूत जातलो. तुजे घराणें आनी तुजें राज म्हजे मुखार सदांच स्थिर उरतलें आनी तुजें शिंवासन ससनाक तगतलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. ताचें राजवट ससनाक बाळतलें, ताचें राजवट ससनाक बाळतलें. तुजो द्रडमोग सर्वेस्परा सदां काल गितां गायन आनी वाखांतलो. तुजें विश्वासीपण संततीचे संततेक परगटतलो. कित्याक द्रडमोग ससनाक बाळता तसो तुवें तीर केलाय, तुज्या विश्वासीपणाची बुन्याद सरकार तुवें घालून दवरल्याय. ताचें राजवट ससनाक बाळतलें. हांवें विसून काडलेल्या सवें हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें असो सोपो दिला, तुजी संत ससनाक स्थापीत करतलो, सदां सर्वदा बाळता तसलें शियासान तुका दितलो. ताचें राजवट ससनाक बाळतलें. तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हजे बाचावेचें कडाप. म्हजो द्रडमोग सदां काळ हांव ताका दाखयतलो म्हजो सल्लो ताचे सवें शाश्वात बाळतलो. ताचें राजवट ससनाक बाळतलें. सां पावलोन रोमा घरा बरयल्या पत्रांतलें वाचप. बाबा भयणीनो, संवसार तांच्यो धायस करून दितलो म्हूण देवान अब्रामाक आनी ताच्या संततेक भास दिली. पूण देवान ही बसवणे केल्ले अब्राम नियमशास्त्राकाल जालो देखून न्हय, बगार बाबर्थ उद्देशीन ताका लाभलेल्या नितीवंतपणाक लागून. देखूनच बाबार्थाचेर अंदून आसलेले ही बसवणे देवाचें एक धर्मार्थ देणें जाय शिकयलें. अशें अब्रामाचे संततेक म्हणजे नियमशास्त्राकाल जियेतल्यांक मात्र न्हय, बगार अब्रामा बरे भावार्थ आसलेल्या हेरांकी आदायक पडोशे ही बसवणी केल्या. कित्याक अब्रामांस आमा सोमेस्तांचो बाप अशें पवित्र पुस्तकांस बरयलेलें आसा. हांवें तुका जायत्या जनांगाचो बाप नेमला, वय मेल्ल्यांक जीव करतल्या आनी अस्तित्वांत नातलेल्यो वस्तू अस्तित्वांत हाडटल्या देवाक ताणें सत मानलो. देखून ही बसवणी नीज जावंक जाय. आपल्या बरवश्यांक कसलोच आदार नातलेल्या वेळार देवाची बसवणी ताणें सत मानले. देखून तुजी संतत इतली व्हड जावंक पावतले अशें ताका एक पावटे दिल्ल्या उतरा सरे जायत्या जनांगाचो तो बाप जावंक पावलो. ह्या पासत ताचो भावार्थ ताचें नितीवंतपण कसो लेखून आयलो. देवाचे उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले भागे, दीस रात ते तुजी वाखाणे करीत आसात. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जाकोब जुजेचो बापूय, जुजेचे पतीन मोरी आनी मोरयेतावन जल्मलो जेजू, जाका म्हणटात क्रिस्त. क्रिस्ताचे जनान हें परी जालें. ताचे माते मोरयेक जुजे लागीं कारण जाल्लें, पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली. तिचो पती जुजो नितीवंत मनीस, तरी मोरयेक आपाकीर्त हाडूंक ताका खूश नातली. देखून ताणें तिका गुप्ती सोडची म्हणून चिंतलें. पूण ताणें अशी आलोचन केली तितलीच ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो आनी म्हणालो, जुजे दाविदाच्या पुता, मोरयेक तुजे पोतीन म्हणून तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका, कित्याक तिचे थंय गर्भ संभाव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. ती एक पुताक प्रसोद जातले, तुवें ताका जेजू म्हणून नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. जुजेन न्हिदंतलो उठतास सरस्पराच्या दुतान फर्मायले प्रमाणे केलें. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भयणीनो आनी भावानो, जर तर आमी पवित्र पुस्तकाची पानां परतूंक तर आनी सांत जुजे विशीं चडीत आनी चडीत जाणा जावंक आमी प्रयत्न करीत तर चडीत आमकां कितेंच आयको मेळना या उल्लेख केल्लें ना. बगार वांजेलांत, मातेवाच्या वांजेलांत, लुकाच्या वांजेलांत थोडीच संगती उल्लेख केल्ले आसा. एक तेंपलांक भेटयत आसतना सिमियान उलोवची उतरां तांच्या विशांत, आनीक केदला जेजूचें जिवीत आकांतांत कश्टांत आसल्या वेळार इजिप्ताक पलायन करच्या संदर्भे अशें इल्लेशे उल्लेख केले शिवाय जुजे विशांत सोडीत आमकां पवित्र पुस्तकांत आयकूंक मेळना. तरी विशेश कितें म्हळ्यार आज ताचें नांव सगळ्या संवसारान गाजोवन आसा. सडाव जाण संस्थ्यांत, कॉवेंटांत, घरांत, फिरगजेंत तो एक पात्रोण जावन नावर्दीक जाला. हाका कारण कितें? आमी पवित्र पुस्तकां साबार मनशां विशांत, जेजू शिश्या विशांत आनी मोरी मगदलांत साबार भक्ती विशांत वस्तू बरयलां, आयकलां. तरी इगर्ज मत्यांत मोरये उपरांत जुजे प्रामुख स्थान घेता. हाका कारण कितें? कसलें नवें साव ह्या विभिन्न ताचें तें आमकां पळोवंक मेळटा. तें जावन आसा ताचें जिवीत मावनपणी रावन देवाचो ताळो बोड्या मुखांत आयकून तें मानून घेवन त्या उतरा परमे जियोवंक ताका तें फावो जाल्लें देणेंच ताका आज महान जावंक पावला, ह्या सगल्यांचो पात्रोण जावंक पावला. कित्याक पयल्या वाटिकन महासभा वेळार 300 चड बिस्पांनी आनी हेर सांद्यांनी ताका पवित्र सभेचो पात्रोण करीचो म्हणून उल्लेख केलो. देखून पीस पाप पोप पीस नव्यान ताका पवित्र सभेचो पात्रोण म्हणून नेमलो. आनी तितलेंच न्ही, मुंदरसून ताचें जिवीत सगळ्यांक आकर्शीत जालें. प्रत्येक जावन ताजें नाडतें, ताणें जियेली ती जिवीत, ताच्यो करण्यो सगळ्यांक आकर्शीत जालें, पसंत जालें. कित्याक तो जावन आसलो ए मौन व्यक्ती, quiet person but full of action. करण्यांत हर संगतीन तो मुखेलपण घेतलो. कोणांक ताणें कश्टलें ना, ह्या कितेंच नाका जाल्लें म्हणलें ना. पयलें पयलें कारण जावन आसा केन्ना ताका मोरये तें कारण जालें, तो एक नितीवंत मनीस जावन पयल्यान पयल्यान ताचें नांव पाड करूं नाका आसलें. आनी एक मोरये की आड ह्या नाका जाल्लें नांव हाडूंक ताका मन नातलें. ताणेंच सांगलें प्रमाणे आपकीर्त हाडूंक ताका खुशी नातली, तिचें नांव पाड करीच म्हणलें मन नातलें. देखून मावनपणी गुपीत जावन तिची ताण पयस करूंक ताणें निर्धार घेतलो. कित्याक तो एक नितीवंत मनीस, समाजान ताका एक गौरव आसलो. अशें आसता हेरांचें नांव पाड करूंक ताका मन नातलें. गुपीत जावन पयस वता, आपणा इतलेंच हांव जियेता म्हूण चिंतून आसतना रातीर निदेर आसतना ताका बोडो येवन कितें सांगता, धैर्य दिता, उत्तेजन करता, तुजें कितें चूक ना, तिचें चूक ना, हें सर संगती घडच्यो पवित्र आत्म्या मुखांत्र, पवित्र आत्म्याच्या प्रभावान. देखून तुवें फकत तिका सांगात दिवंक जाय आनी जल्माच्या भुरग्याचो बापूय जावंक जाय. इतलें म्हणल्याक तो मानवता आनी वळखून घेता, जियेता आनी पाळटा. आनी तितलेंच न्ही, तो सगळ्यांक कश्टां आकांता वेळार तो पावता. प्रत्येक जावन वेस्टर्न कंट्रींत, हांव अमेरिका आनी ऑस्ट्रेलिया आसतना साबार जाणांचो हांगासर आसा म्हणून कळीत ना, साबार जाणांक जर तांचे घर विकूंक जाय, तांचे बिल्डींग विकूंक जाय, विकून वचनात, तांणी कितें करचें? सांजूचें एक ल्हानशी इमाज काण घेवची आनी घरा लागसर व्हरून पुरचें. आनी थोड्यांच दिसांनी ते घर जावन, बिल्डींग जावं आनी इन्स्टिट्यूशन जावन ते विकून वता. असलो महान गांव थंय आसलो. जर तर ताचे थंय कालत्यापणान, नितीवंतान, गरजेवंत जाल्यार ताका विसरतना तो ताच्या विनवण्या मुखांतर ते आमकां हाडटा. असलो महान व्यक्ती आज आमकां फावो जाला म्हणटना आनी ताचे व्यस्त म्हणटना निजायकी आमकां व्हडतो संभ्रम. आनी तितलेंच न्ही, उपरांत ताका कामेलीचो पात्रोण म्हणी नावरलो. वय पियूस बाराव्यान ताका कामेलीचो पात्रोण म्हणी नावरलो. कित्याक? तांणी केली ती कामां सायलेंटली, क्वायट जावन सोर कामां करून आपल्या पुताक उत्तेजन दिल्लो. देखूनच जेजून महान कामां करतना ताका ताच्या बापायचें नांव घेवन हो सुतरेचो पूत न्हय म्हणलें, ताका हिणसिल्लें. पूण ताका मात्र व्हडलो गावराव. कित्याक? म्हजो पूत सोडवणदार जाला, सगळ्या बाचाव करचो सरस्पर जाला, सोमी जेजू क्रिस्त. असलें माऊनपणी ताचें तें व्हडविकाय आसली, पूण ताणें दाखयलें ना. आमी कितें इल्लेशें बरें करता आसतना आमी सगळ्यांक गाजयता, सगळें सांगता आनी नांव आपणाक प्रयत्न करता. पूण सांजूजें मात्र कितेंच उलयनासतना, कितेंच बडाय सांगनासतना माऊनपणी आपणें शिस्तेचें, नितीचें जिवन तो मुंदरनो आसलो. आं, देखून आज सगळ्या पयसो बेसो पात्रण जावन नामिल्लें आसता, आमकांय तो पात्रण जावन आसा. तर सगळ्या बापायकी तो एक देखे बरयत बापूय. तर आमी आज हे महान फेस्त आचरण करचे संदर्भे परत वेकडे ताजें सिंपल जिवीत, ए मॅन ऑफ रायचियस असलें जिवीत आमी आपणाक प्रयत्न करया. केदला ताजें जिवीत आमी नियाळ करता, ताजें नर्तें आमी स्विकारशिता आनी ताजें मौन आनी शांतपणे जिवीत आमी स्विकारशिता. आमी ताच्या बरें आमच्याक भोव सुलभ जातलें. कित्याक? आमच्या प्रयत्नांत ताची मजत आमचे थंय आसतली. उबी रावया आनी बाबार्थाची उसरणी करया. सतमणता देवा सर पुतवेदार बापा आनी तुमकां विचार आसतारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सम्या, सम्या जो जो पवित्र पवित्र आत्म्यान गर्भी गर्भी संभावलो, आमकां अमृता जल्मलो, पोन्स पिलाता ताणें सोचलें, ताका कुर्सार जडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तोलिम्या मेल्यान मदें देंवलो, देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार सोडलो, सर पुतवेदा देवा पांचव्या बसला, तें तांची आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करून घेतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकतार, पातकांच्या बोक्सांनी, कुडीचें जिवनपण, सस्तांचें जिवीत. आमेन. उंडो दाकासुरो अर्पिता ये बापा उंड्या वायना संगी बापा समर्पिता आमकांच तुका. घेये बापा काणीक आमची मोगान तुका आज भेटोवची किरकोळ तरी मोगान दिवची दयेन बापा तूं स्विकार कर घेये बापा काणीक आमची मोगान तुका आज भेटोवची किरकोळ तरी मोगान दिवची दयेन बापा तूं स्विकार कर. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानतात आसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे न्ही आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सुरवेस पोर मानून घेव. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, बागेवन आमकां मरये जल्मलो त्या तुज्या पुताचे बागेवन तुजेन विश्वासपणान सेवा केली, मानान ताचो उगडास काडून हे निर्मळ बलिदान आमी तुका ओपून दिता आनी ती आमचे भक्तेचे आनी विश्वास सेवेची खुना जावन म्हूण आमी नम्रतेन मागता तुज्या पुता जेजूचें नांव. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा देन वासोया. वयशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीधर आनी ससनाच्या देवा, सर कळी आनी सर तें आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत तुजो एक मान दिवन आमी तुजी स्तुती करता, तुका वाखणता, तुजी कीर्त परगडता. ह्या नितीबद्ध मनशाक तुवें आमकां देवा मायेचो पती केलोय आनी ह्या विशीं ह्या विश्वाशी आनी शाण्या साकराक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताक बापाय परी सांबाळच्याक तुवें ताका विंचलोय. जेजू उदेशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी तर महिमा वाखाणतात. तांचे सांगाती आमचें ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवीत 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय, उंच सर्गी तुका जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय, उंच सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही दनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कसमारान सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घातलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सगट परगटया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समारंभता, तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगटा, तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आमी पत्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवन परसो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो वंडोवन सोडोवण्याची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सोंपतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोरेस्परा आख्या प्रितमेचें विस्तारलेलें तुज्या पयसो बेसो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गां बराबर तिका प्रितमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो दवर मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकूळत कर. तांकां आनी तुज्या इश्ट खातीर मेल्या समेस्तांक तुज्या परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आमकां मरे देवाचे मागीर सांगाती भाग्यवान जुजे तुजो पोती, भाग्यवान धर्मतान सर कळ्ळें तुका मानवल्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगातान तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वांदराने वैभव तुका ससनाच्या ससनाम. आमेन. सांजुजो बरे कालतेपणान नितीन शिस्तेन जिवंक आमकां मागणें भोव गरज. तर त्याच स्वामीजीचो क्रिस्त शिकयलें अपुरबायचें मागणें आतां आमी सर सांगाता म्हणया. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजें खुशी स्वर्गात जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमचे पातकां बोगस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सावस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरो अशा नातिरेकतेलांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाटय. कित्याक रासवटकी पदवेणी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मता मुळे तुमकां शांती दवरता म्हण शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयसभेच्या भावार्थेचेर दीस घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तुका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तो जियेताय आनी रजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे समय आसो. तुमचे सवय आसूं. माया म्हाका असो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिली संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिळे संवसाराचे पाप करता ते शिळेच्या जेवणा आपयल्यान ते सुभागे. सोमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र साक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तूं प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र साक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू, तुजे ताव केदीकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. तूं ये, तूं ये, बिडार करूंक तूं ये, तुजे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या. लागीं ये, तूं वेगीं ये, लागीं ये, तूं वेगीं ये. तूं जावन आसाय उजवाड, काळोख पयस धांवडावचो, मोरना काळोख निफ्राव, अमर जिवीत लाभोवचो. उजवाड फांकय जिवीत लाभय, सरकी निवासाक पावय. उजवाड फांकय जिवीत लाभय, सरकी निवासाक पावय. प्रार्थया. सर्वेस्परा कनवळ्या बापा, भाग्यवान सुजेच्या परबे दिसा तुवें आमकां हांगासर एकठांयलाय आनी जिविताच्या उंड्यान पोसोवन घट केलाय. ह्या तुज्या कुटुंबा सदां राख आनी सांबाळ आनी सगळ्या कुटुंबाच्या वडिलांनी भाग्यवान सुजेची देख घेवन आपली जबाबदार विश्वासपणी पाळोवंक तुज्या कृपेचो आदार तांकां दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सरस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मागता कसो मेस्तांक हें बागी फेस्त. Happy feast to you all. ये भाग्यवंता सुसे देव मायेच्या पती, सर्गीच्या सोबीत फुला पोतवेदा शारती. सुसे पापा पावतू आमकां, सुसे पापा पावतू आमकां, सुसे पापा पावतू आमकां, सुसे पापा पावतू आमकां. मोगाळ पुत्रा सोवे आंकवार मरिया आशिर्वाद दीव आमकां. वागेन कुस्ताचे करवे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.